आयज आमी केळ्याच्या बोंडाची भाजी करता। ही जून फुलां आसा ती भायर उडोवपाची आनी ही कवळी फुलां आसा पळय तेजी आमी भाजी करतली। जो हळडुळो पार्ट आसता फुलांक तीच फुलां यूज करपाची आनी हे बोंड आसा हे तन्ने बोंड आसा जे आमी कापूं शकतात त्याच बोंडाची आमी भाजी करतली। तर फुलांक मदीं स्टिग्मा आसता तो पार्ट डायजेस्ट जायना म्हणून हो सगळो स्टिग्मा आमी फुलांतल्यान काडून घेवपाचो आनी मागीर ही भाजी बारीक चिरून घेवपाचें आनी मागीर उदक घालपाचें आनी एक 2-3 वरां खातीर ती भाजी तशीच सोडपाची। मागीर ती स्वच्छ धुवन जे काळें उदीक आसा पळय तें सगळें भायर उडोवन तुमकां आवडटा ती दाळ घालून ह्या भाजयेक 2 शिटयो काडपाच्यो कुकरान। मागीर मिरसांग आनी मोठो कांदो बारीक चिरून तळसून घेवपाचो। कातली गरम मसालो आनी इल्लें गोड मीठ घालून ही भाजी करून घेवपाची। खुबूच रुचीक लागता। धन्यवाद।